उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 45 जुजेच्यान आपल्या चाकरां उजेर आपणाक कितें भोगतालें तें सावरावंक जायना जालें. देखून थंयचे भायर सरात म्हूण तांकां सांगलें. आपूण कोण तो जुजेन आपल्या भावांक उक्तें केलें तेन्ना ताचेशीं कोण नासलो. आनी तो व्हडल्यान रडूंक लागलो. तें इजिप्तकारांनी आयकलें आनी फारावच्या घरच्यांच्याय कानार पडलें. त्या वेळार जुजेन आपल्या भावांक म्हणलें, हांव तो जुजे, म्हजो बापूय आजून जिवो आसा? पूण ताचे भाव ताका जाप दिवंक शकले नात, कित्याक ते ताचे उजेर सारकेच घाबरलोले. तेन्ना जुजेन तांकां म्हणलें, मातशे लागीं सरात. आनी तांणी तशें करतच ताणें म्हणलें, हांव जुजे, तुमचो भाव, जाका तुमी इजिप्तांत विकलोलो. पूण तुमी आतां उदास जायनाकात, वो म्हाका विकलो देखून तुमचो गुन्यांव करूं नाकात. खरेपणी देवानूच परजेचो जीव सांबाळचे खातीर म्हाका हांगा धाडलो. ह्या देसांत दुकोळ आयल्यार आतां 2 वर्सां जालीं, आनिकूय असलीं 5 वर्सां येवचीं आसा. तेन्ना नागरोप लुवप कांयच जावचें ना. तुमचो जीव ह्या संवसारांत राखूंक आनी तुमचे सस्तींतल्यांत जिवीं सांबाळूंक तुमच्या आदीं देवान म्हाका हांगा धाडला. म्हणटच तुमी म्हाका हांगा धाडूंक ना, बगर देवान. आनी ताणें म्हाका फारावचो बापूयसो करून ताच्या घोरादाराचो धोनी आनी सगल्या इजिप्त देशाचो राजपाल केला. आतां तुमी वेगीं म्हज्या बापायशी वचात आनी ताका कळीत करात. तुजो पूत जुजे अशें म्हणटा, देवान म्हाका आख्ख्या इजिप्ताचो राजपाल केला. वेगीं म्हजेशीं ये. तुज्यान गोशेन प्रांतांत रावूंक जाता आनी तूं म्हजेशीं लागींच आसतलोय. तूं, तुजीं भुरगीं, तुजीं नातरां, तुजीं मेंढरां आनी बोकड्यो, तुजीं गोरवां आनी तुजें आसा तितलेंय घेवन हांगा ये. थंय म्हज्यान तुजो सांबाळ करूंक जातलो. बुके दुकोळाची आनीक 5 वर्सां उरल्यांत. तूं आनी तुजें कुटूंब आनी सगळें तुजें ते दुर्बलकायेन जियेल्लीं म्हाका नाका. आनी आतां तुमी सगळे आनी तूं बेंजामीन लेगून हांव खरेपणी तुमचे लागीं उलयतां म्हूण तुमीच पळयलां. इजिप्तांत म्हाका कितलो मान आसा, आनी तुमी देखलां तितलेंय म्हज्या बापायक सांगात. आनी वेगीं ताका घेवन हांगा येयात. ताणें बेंजामीनाच्या गळ्याक वेंग मारली आनी रडलो. आनी बेंजामीनूय ताच्या बुजार रडलो. आनी ताणें एकान एक सगळ्या आपल्या भावांक उमो दिलो आनी एकल्याचेर पडून रडलो. हाचे उपरांत ताचे भाव ताचे कडेन उलोवंक लागले. जुजेचे भाव आयल्यात
ही खबर फारावच्या राजमालांत पावली. ती आयकून फाराव आनी ताचे चाकर खुशाल जाले. फारावन जुसेक म्हणलें, तुज्या भावांक सांग, अशें करात, तुमचीं जनावरां लाडून कानान देसांत वेगीं वचात. तुमी तुमच्या बापायक आनी तुमच्या घरच्यांक घेवन म्हजेशी येयात. हांव तुमकां इजिप्त देसांतली बऱ्यांतली बरी जमीन दितलो आनी तुमकां ह्या देसांतल्यान उत्तम आनी भरपूर जेवण खावंक मेळटलें. तांच्या बायलां भुरग्यांक हाडूंक इजिप्तांतल्यो गाडयो घोडे व्हरात म्हूण तांकां हुकूम घाल. आनी तांच्या बापायक घेवन हांगा येयात. आनी तुमच्या फाटीं उरलोल्या वस्तू सवें हुस्को काडूं नाकात, कित्याक इजिप्तांत आसा तें बऱ्यांतलें बरें तुमचें जातलें. सांगलोलें तें परी इस्रायेलाच्या पुतांनी केलें. आनी जुजेन तांकां गाडयो घोडे फारावच्या हुकुमा खाल आनी वाटेकूय जेवण दिलें. आनी सगल्या भावांक बदली करपाक ताणें नवीं वस्त्रां दिलीं. पूण बेंजामिनाक ताणें 300 रुपयाचे नाणें दिले. तेच परी 5 तरेचीं नवीं वस्त्रां. त्या भायर इजिप्तांतलो बऱ्यांतलो बरो माल 10 गाडवांचेर आपल्या बापायक धाडून दिलो. आनीक 10 स्त्री गाडवांचेर ओरोव, उंडे आनी वाटेक ताच्या बापायक जेवण खाण घालें. आनी ताचे भाव भायर सरले तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, आतां तुमी वाटेर बेश्टे झगडूं नाकात. ते इजिप्तांतले भायर सरून आपल्या बापाय जाकोबाशी कानान गांवांत आयले. जुसे आजून जिवो आसा, तांणी बापायक सांगलें. आनी आतां तो आख्ख्या इजिप्ताचो राजपाल. जाकोब निन्नवल्या परी जालो आनी तांचें सोत मानिनासलो. पूण जुसेन कितें म्हणलें तें ताका कळीत करतच आनी घोडे गाडयो आनी इतलो माल हाडलोलो पळोवन जाकोब ताच्या बापायचो जीव भरलो. आनी इस्रायेलान म्हणलें, हेच पुरो म्हाका, म्हजो पूत जुसे आजून जिवो आसा. मरचे आदीं थंय वचून हांव ताका पळयतलों.